भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटागी साम चॅप्टर 86 वर्स 10. साम चॅप्टर 86 वर्स 10. कित्याक तूं एकलोस वर्तो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोस विस्मिता तूं करताय. ह्या मंगळाराच्या दिसा कित्याक तूं एकलोस आनी विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोस देव परतून 11 वेळी म्हणटागी तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतालो. आयच्या दिसा आमी मागव्या सोम्या तुजी वाट म्हाका दाखय कित्याक तूं सत वाट आनी जिवीत. आज सकाळीच्या वेळार ताच्या उतराचेर पात घेवया. तो एकलोस आज आमच्या जिवितांत अद्भुता अजापा करतलो जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार ताच्या उतराचेर पातयेवन विस्मिता आनी अजापा करतल्या देवा सांगता आमी जियेत आसतना तो देव आमची वाट उक्ते कर. त्या वाटेन आमकां तो चलोवन व्हरतालो. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. जेजूच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार मागून घेवया आनी सकाळीच्या वेळार ताका आमी अर्घ दिवया. मोगाळा जेजू आमी तुका वाकणटा दिन वाजता आमी अर्घ दिता. सोम्या जेजू तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजेर म्हज्या भुरग्या बाळांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर हांवें रावच्या घराब्याचेर हांवें हाताखालच्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर आईच्या दिसाचेर तुझ्या रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. सोम्या जेजू सगळ्या वायटांत हांवन विघ्नांत हांवन अनवरांत हांवन ख्यास्तीत हांवन खरगांत हांवन आमकां राखून व्हर. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर सोम्या. गायनांत त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. आज म्हण्या कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या काळजान त्या जेजूक आज आमी आपोवया. आमच्या कुटुंबान आयचो दीस आमच्या कुटुंबाचे सगळे जिवीत सोम्याच्या समर्पण करून मागया. आमच्या कुटुंबान जेजू रास करून दी. ताची सगत रास करून दी मागया.
कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या घरान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू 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 तूं ये रावोंक जेजू रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये आमच्या कुटुंबांत जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू मोगाळ तूं ये जेजू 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 तूं ये रावोंक जेजू रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये ह्या सकाळच्या वेळा आमच्या कुटुंबांत जेजूक आमी आपोवया आमच्या कुटुंब आयचो मंगळारचो दीस आमच्या कुटुंबांत जेजू रास करून दी मंगळारच्या दिसा मात्र हमेशा आमच्या कुटुंबांत पयलो जगो जेजूक आसूं दी आनी तो जेजू आमच्या कुटुंबांत रास करून दी ही दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया तर जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. I am from Goa. I want to give my self-testimony. I was having gastric and acidity problem. I sent my petition in Divine Mercy Youth Charismatic Group, Bandra East. They gave word of God. I was repeating it every day and I was attending morning, afternoon and night prayer. My gastric and acidity problem is completely healed. Thank you, Jesus, to do such a miracle in my life. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. And Brother Prakash family and his team, God bless you all in good health. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्रांसीस होन्नावर थावन. हांव म्हजी मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मी 12 वर्सां थावन एसिडिटीच्या प्रॉब्लेमा वरवीं कश्ट नासली. त्या देखून डॉक्टरान तिका थोड्या म्हयन्या पयलें एंडोस्कोपी करच्याक सजेस्ट केल्लें. त्या एंडोस्कोपीच्या उपरांत डॉक्टरान सांगलें की तिच्या अप्पर स्टमक आनी लोवर स्टमक रेड कलर जावन ती एक सिवियर एसिडिटी जाला म्हणून सांगलें. तशेंच खंयच्याय तरांचें स्पायसी फूड खावंक नजो आनी जायते तेंप पर्यंत ती एक मेडिसीन कंटिन्यू करूंक पडटलें म्हूण सांगलें. ताच्या उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. जेरेमिया 17:14 ब्रदरान आमकां रिपीट करूंक दिल्लें. म्हजे मम्मी तें सदांच रिपीट करनासली आनी हांवूय रिपीट करनासलो. ताच्या उपरांत डे बाय डे तिची एसिडिटी गूण जावंक लागली आनी आतां ती संपूर्ण जावन बरी जाल्या. खंयच्याच तराचे टॅबलेट वा मेडिसीन नासतना आपलें नॉर्मल जेवण जेवन ती बरी भलायकेन आसा. इतलें व्हड अजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी आमच्या पासत मागल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या सगळ्या टिमांक तांच्या सहकुटुंबांचेर देवाचें धाराळ आशिर्वाद मागतां. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवरून आमी 5 प्रॉमिसेस म्हणल्यार साम चॅप्टर 46 40-26 1 थावन 5 पर्यंत साम चॅप्टर 46 वर्स 1 to 5 म्हणशीर भावार्थान विश्वासान आमी सांगता म्हणून ह्या वेळार देव आमचो आसरो आनी आमचें बोड कश्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुणाय पडतीत जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताचे उसांबळे दोंगर तरतरीत जाल्यार आमी भिवूंची ना. दळबराचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा तिचे फाटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष मागतात. देव शहरांत आसा ते हालचे ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. देव ताच्या दीस उदेत आसतना देव तांच्या जण एकल्यांच्या आदाराक येता. आज आमच्या आदाराक येवचो देव धनी हे सकाळच्या आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर परत टेस्टमनी आयकुया. त्या सडवंदराक आमी अर्घ दिवया. हांव कोडयेळ तावन उलयतां. हांव मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेतां.
तिका हृदय दूख म्हूण सांगून ECG आनी इको केले. तेतून तिका प्रॉब्लम आसा म्हूण सांगले. देखून डॉक्टरान इमिडिएटली एंजिओग्राम करूंक सांगले. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन केले. थंयच्यान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm 34:19, Psalm 55:22, Psalm 118:6-7 वाचूंक सांगले. आमी ते सदांच रिपीट करत आसले. तिचे एंजिओग्राम रिपोर्ट नॉर्मल आयले. इतले व्हडले अजाप केले. दुनिया देवाक हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या मंगळाराच्या दिसा देवाची उतर आमकां जण एकल्याक सकाळीचे वेळा भावार्थाचे आनी बरवशेचे आमच्या कुटुंबाक फावो ते उतर आमकां देवाची उतर म्हणटा की Jeremiah chapter 31 verse 1. Jeremiah chapter 31 verse 1 पळया. तो वेळ येतलो तेदना वेळ येतलो तेदना तो वेळ येतलो तेदना उलयता तो सर्वेस्पोर हांव इस्रायेलाच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो. हांव इस्रायेलाच्या सगळ्या कुटुंबाचो. आज आमी ह्या लायनीर आसा. हर एका सकाळी सुमार 40,000 लोक जाफरा लायनीर तुम्ही मागणी आयकतात. देवाचे उतार मात्र सगळ्या संवसारांत असल्या लोकांची कुटुंबां आज आशीर्वादी जावची. देवाचे उतार म्हणटा की तो वेळ येतलो तेदना उलयता तो सर्वेस्पर हांव इस्रायेलाच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो. इस्रायेलाच्या सगळ्या म्हज्या मात्र न्हय सगळ्या संवसारांत असल्या ताच्या कुटुंबाचो तो देव जातलो. आज म्हज्या मोगाचेर आमचो कुटुंबाचो देव आमचो सडवंदार आज आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत ताणें रावोंक जाय. कित्याक देव आमच्या कुटुंबांत रावोंक जाय. देवाची उपस्थिती आमच्या कुटुंबांत आमी अनुभव करूंक जाय. हालेलुया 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 म्हणटा की आनी ती म्हजी परजा जातली आनी ती म्हजी परजा जातली. आमी एफिशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 14-15 एगडी आमी पळया. ह्या पासून हांव बापा हुजी सर पडोन मागता. सर्गी आनी संसारी हर एक कुटाम आपले नाव ताचे थावन घेता. हर एक कुटाम म्हज्या मोगाचे न्हू आज कुटुंबाच्या समस्ये कुटुंबांत इतले समस्या आसा. आयचो दीस मंगळाराचो दीस आमी कुटुंबांत विशेष रितीन मागूंक जाय. हांव तुमकां आनी घडीत सांगता कितली घडिता हांगा टेस्टमनी 4-5 हजार टेस्टमनी हांगा आसात. तातूंत थोडी तुमी आयकते आसात थोडी आणखी पेंडींग आसा टेस्टमन्यो. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार म्हज्या मोगाचे फाटल्या सुमार 6 म्हयन्याच्या पयले एका कुटुंबांत थंय घडल्ले एक देवाच्या उतरा द्वारी ताणें मागणें केल्या वेळार तांचे जिवीत कशें उदरगते पावले हांव तुमच्या मुखार टेस्टमनी दवरतां. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या कुटुंबांत आसलेल्या एका भुरग्याक काजाराक सैरीक्यो येनातली. जायते कश्ट बोले कोणा विचारले खंय पुरो सांगले जाल्यार प्राय उतर ते आसली. त्या वेळार तांकां कोणें हे सकाळीच्या मागण्याची एक लिंक फावो केले आनी त्या दीस जावन तांणी भावार्थान मागूंक सुरू केलें. हर एक दिसा विस्वासान देवाचे उतार वाचूंक सुरू केलें. देवाची उतरां परत मागूंक सुरू केलें आनी कुटुंबांत सांगाता रावन तेणी मागणें केलें दुवेन आनी आवय बापायन सगळ्यांनी. एक तांकां अपुर्बाचो भावार्थ एका देवाचे उतराचे जावन आसलो. Psalm 121 जायते युवा जाणां म्हणटात की आमकां ब्रदर हो वर्ड्स म्हाका बारी बरो लागलो. हांवें बऱ्या रितीन बरोवन घेतला मात्र म्हज्या मोबायलार हांवें सेव करून घेतला आनी हो वर्ड्स म्हाका अपुर्बाय लागता. थोडी वर्ड्सां आमकां बरी लागता. तशेंच उरली पाड म्हूण न्ही हर एक देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक आनी सक्सेस जावन आसा. आमकां उदरगते पावोवचें जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया Psalm 121 सदांच तेणी मागचें एका मनाची एका काळजाची जावन विस्वास मागचे. आनी तांणी एक निर्धार केलो सोम्या म्हज्या दुयेचें नांव हे जावन आसा. म्हज्या दुयेक हांव तुज्या मुखार उबारता. ताच्या खातीर सगळें किर्तन हांव मागता. सोम्या आज जे कितें आसा अडकळ्यो पयस कर तुजो आमकां वाट दाखय परतून साम्स. ती म्हणटात की आमर जाल्ला तक्षण एक Psalm 121 सगळे चॅप्टर 1-8 म्हणशे सुमार एक 6 या 7 पटी कंटिन्यू तांच्या सगळ्या पॅटिशना खातीर मागताली. म्हज्या 6 म्हयन्या भितर जिवितान देवाची उतार अशें काम करूंक लागलें की ती मागण्यान बळवंत जावन गेली. सगळो बायबल तेंच्या घरांत ती वाचूंक सुरू केलें. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार 6 म्हयन्या भितर अपुर्बायची सैरी ह्या भुरग्याक देवान फावो केली. मात्र न्हय तिचो घोव म्हणल्यार ह्या भुरग्याचो बापूय भायल्या गांवांत सोडून येयलो कित्याक कामाचे जायते समस्या आसले. त्याच सुवातेर परतून देवान ती विजा तांकां फावो केली. हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमचे कुटुंबाचे समस्ये
आमच्या कुटुंबात जायती समस्या आसा, जायती अडकळ्यो आसा, जायती उणेपण आसा. आज आमी कुटुंबादारा सांगाता मेळोन मागूंक जाय. कुटुंबात झगडे करून घेवचे न्ही, मिसअंडरस्टँडिंग करूचे न्ही, दुबाव करूचे न्ही, एकामेका दुरसोवचे न्ही. तुजे द्वारे घर पाड जाल्ले, म्हज्या द्वारे घर पाड जाल्ले न्ही. म्हज्या मुगाचे पाड जाल्ले सोडा. बरें करतलो जेजू तुमच्या जिवितान आसा. कुटुंबा आशिर्वाद पळय. जाकेवाच्या जिवितांत कितले कश्ट आसता, कितले अडकळ्यो आसता आमी नेणाव. जेजू तांच्या घराक गेल्ले, जाकेवाच्या घराक गेल्ले वेळार जेजू म्हणटा की ह्या घराक आज साल्वासांव मेळ्ळा. आज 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 साल्वासांव मेळ्ळा. ह्या मंगळाराच्या दिसा आमच्या कुटुंबाक, आमच्या घराब्याक, आमच्या कुटुंबांतल्या सरसान्यांक साल्वासांव आनी बादशाह बी मेळोंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, बादशाह बी मेळ्याचें जाल्यार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी एक निर्धार करूंक जाय. आज हांव म्हज्या घोवाक दुरसोवंक सोरा, आज म्हज्या बायलेक हांव दुरसोवंक सोरा, म्हज्या भुरग्याक हांव दुरसोवंक सोरा. आज बाबार्थान तुज्या उतरा प्रमाणे विस्वास दवर हांव मागता जेजू. पळया परत कोलेस्कराच्या पत्रांत 3:13 वेळ पळया. Colossians chapter 3 verse 13. एकामेकाक सोसून वरा, एकामेकाक सोसून वरा आणि एकामेकाक दुरसोवंक कारण आसा तरी एकामेका बोक्षया. एकामेका बोक्षया. बोगसणे म्हणल्यार आमी जेजूक हेरांक दिवचे. बोगसणे म्हणल्यार आमी जेजूच्या मोगाचे अनुभव करून हेरांक देवाच्या मोगाचे अनुभव दिवचे. मुखार तुम्ही दिता ते बोगसणे, दिता ते बोगसणे सोम्यान तुमका दिला. पळय हांगात आसा, सोम्यान तुमकां दिला त्या बोगसण्या बरी जावं. बोगसण्या बरी जावं. इतले साज आमी आपुरबेन वाचया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज कुटुंब आमची जण एकल्यांची पर जाळूंक जाय. आमचे कुटुंब आशिर्वादीत जावंक जाय. कितलोय लोक आमकां फोन केलो रडटात रडटात, दुखां गळोन रडटात. आज आमचे दूख पयस करतलो जेजू आमच्या घरांत येवन आसा, आमच्या सांगाता तो रावून आसा. आमी त्या जेजूक अनुभव करया, त्याच्या मोगाची सकत आमी अनुभव करया. जण एकले आमचो हात जातालो आमच्या काळजार दवरया, आमचे दोळे आमी धांपया. मोगाळा जेजू, आज तुका आमी अर्घ दिता आसतना आयज सगळी कुटुंबां आमी तुज्या मुखार उबारता. कुटुंबांतले असमाधान, सगळे इराराय बेजाराय संपूर्ण ते पयस कर जेजू. कुटुंबा जिवीत नंदन कर, आशिर्वादीत कर जेजू. आज कोणी बायला गांव वता सुरक्षीत तरांच्या पैण जावं दी तांकां राग जेजू. आज मागता हांव म्हज्या जेजू विशेष रितीन तुजी कृपा वाळून येवं दी. म्हज्या सुम्या जण एकल्या हॉस्पिटलांत आसल्या भाव भयणां, आज कोणाच्या आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीर आसा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोण ब्लड टेस्ट करूंक वतात, आज जावं खंयच्याय टेस्टाक हॉस्पिटलांत वता तांकां राख सांबाळ. तूं तांच्या सांगाता राव जेजू. आज मागता खंयच्याय भुरग्यांची एग्जामी आसा, भुरगीं टेंशन आसा जेजू, तुज्या आत्म्यान आमच्या भुरग्यांक भर जेजू. आमची भुरगीं उदरगते पावूं दी, आमची भुरगीं आशिर्वादीत जावं दी, आमची भुरगीं जाणवायच्या आत्म्यान भरोवन दी. शिकपाक बरी मोत तांकां लाभ जेजू. एग्जाम बरयता आसतना तुजी सकत तांच्या जिवितान काम करून दी म्हणून ह्या वेळा परतून मागता. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवन ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. मुझे मोगान भर तू, शांतीन भर तू, जेजू जेजू भर तू, मोगान शांतीन भर तू, मुझे मोगान भर तू, मुझे मोगान भर तू, मुझे शांतीन भर तू, मुझे शांतीन भर तू, जेजू जेजू भर तू, मोगान शांतीन भर तू, मोगान शांतीन भर तू, जेजू जेजू भर तू, जेजू जेजू भर तू, मोगान शांतीन भर तू, मोगान शांतीन भर तू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें सकाळीच्या वेळा आमच्या कुटुंब समेत समर्पित करून त्या जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी तुमकां अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा सांजे 3:30 तावन 7 वरां पर्यंत कोटेश्वर कटकेरे म्हळ्यार कुंदापूर तालूक. तुम्ही कुंदापूर कोणी इशी नासता वय जाल्यार ह्या रितीन तुमी जॉयन जावयेत. अर्घा वांकणी, तशेंच देवाचे उतार, तशेंच पवित्र सक्रामेंताचे आराधन आनी पेकोणीचे मागणे, आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आसतलें. जाता तितली भाव भयणी ह्या सुवातेर जॉयन जाया आनी पिडे सद्या विशेष रितीन मागतलें हांव. आनी तसो जेजू तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बरोवन दी. परत 4 टेस्टिमनी आसा, ह्या टेस्टिमनीन तुमी भाग घेया. आमेन. Praise the Lord. I'm Louisa from Thane and I would like to give my testimony.
as to the wonders the Lord has done in my family's life and the life of my near and dear ones. In the first week of Jan, my daughter was having body pain and she was unwell. My son was down with fever and cold. My sister-in-laws and their families tested positive and I was worried. I sent my petition to the Divine Mercy team and they gave me the word of God, Luke 8:43 to 44 and Psalm 33:18 to 19. And I kept on repeating, and really what a wonder the Lord worked. He healed them and they are in good health. For that I praise and thank the Lord. And my other testimony is one of my friends was having pain after surgery, so I sent a petition and I was given Isaiah 58 verse 8, Psalm 73:26. And he too is in good health now. The Lord healed him. My other testimonies, I had a safe journey from Mangalore to Mumbai without any problem, and the Lord brought us in good health and He kept us safe all through this time. For that I praise and thank the Lord. And I want to thank Prakash and the Divine Mercy team for praying for us and all those who have prayed. God bless you and your families abundantly. And may you be blessed with good health. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory to you. Hallelujah. Hosanna. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपिता उलयतां. आज हांव 2 टेस्टमनी दिवंक कशी व्हरतां. पयलीं हांव म्हज्या दुवेची साक सांगूंक आशयतां. म्हज्या दुवेक 11 वर्सां. ते फाटल्या 1 हप्त्यात हांव जेवंक आयकनातलें. काले खावंक दिल्यार पोट फुल्ल आसा म्हाका नाका म्हणटाले. इस्कॉलाक टिफीन व्हेल्यार जेविनातले. डॉक्टरान ताका गॅस्ट्रीक म्हूण वखद दिलें, पूण तातूंत कांयच गूण जावना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजी धूव रिपीट करूंक सुरू केलें. दुसरेच दीस जावन म्हजें धूव जेवंक सुरू केलें. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. दुसरें जावन हांव म्हजी साक दिवंक आशयतां. म्हाका डिस्काचे प्रॉब्लम आसले, पूण ह्या दिसांनी तें मस्त चड जाल्लें. हांव डॉक्टरा कडेन गेली आनी ताणें म्हणलें हें मस्त सिवियर आसा म्हूण. 10 दिसाचें वखद दिता आनी तूं गूण जायना जाल्यार एडमीट जावंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें मागूंक सुरू केलें. 10 दिसां पयलींच म्हाका मस्त बरेंपण जालें आनी आतां हांव बरी आसा. देव व्हडल्या अजाप केल्या. धन्या देवाक हांव काळजांत जावन अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. Alleluia, Alleluia, Alleluia. I am Xavier Tony. I want to give a testimony of myself. I had failed in one subject and I was fully depressed. And then my mother gave me a number of Brother Prakash and I messaged him to pray for me. And the Brother Prakash sent me a word of God, Psalm chapter 121, verse 2 and 3, and Proverbs chapter 16, verse 3. And I repeated it every day. And then after 2 days, I put that paper for revaluation. After a month, I got the result. I was passed in the subject and my aggregate was 81%. Thank you, Brother Prakash and his team for praying for me, and also thank Almighty God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. हांव सविता फर्नांडीस, शिमोगा डिस्ट्रिक्ट सागरांतल्यान उलयत आसा. हांव म्हजें साक्ष दिवंक आशयतां. म्हाका कोंकणी डिवायन मसी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें म्हाका म्हज्या आंटीन दिवन धाडलें. हांव 1 मंथसून हें मागणें अटेंड करता आसा. सकाळीचें आनी दनपारचें मागणें आयकतात. म्हाका हेअर फॉल आनी पिरियड प्रॉब्लम मस्त जालेले. मस्त हेअर फॉल जाताले 2 वीक्सून. आनी म्हज्या फ्रेंडान सांगलें तुवें PCOD आनी थायरॉयड चॅक करून जाय म्हणून लागलें. म्हाका मस्त टेन्शन जाली. हांव मागीर डॉक्टरा लागीं गेलें. डॉक्टरान म्हाका सांगलें PCOD आनी थायरॉयड आनी शुगर टेस्ट करून जाय तुवें म्हणलें.
हांवें ब्लड टेस्टां दिवंक वचून हांवें ब्रदर प्रकाशाचे टिमाक म्हजें पिटिशन दिवन धाडलें, म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल येवन दी म्हणून. सांजेचे म्हाका 5:30 वरांचे म्हजे रिपोर्ट मेळ्ळे. म्हाका पळयले डॉक्टर मेळूं ना, दुसरे डॉक्टर मेळ्ळे. ती डॉक्टर सांगू लागली तुका 1 पॉयंट शुगर आसा चेड आनी इन्फेक्शन आसा म्हणूं लागली. म्हाका आनी टेन्शन जावंक लागलें. हांवें मागीर म्हजे डॉक्टरा कडेन दाखयलें. डॉक्टरान सांगलें तुजे रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आसा म्हणूं लागलें. म्हाका म्हज्या जिवितान इतले व्हडले अजाप करलेले धन्यदेवाक हांव म्हजे काळजांतल्यान आर्गान दितां. आनी ब्रदर प्रकाश म्हजे खातीर मागला. ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.